मोगा इश्टानो, देवाची येवजण ही मनशाचे येवजणे सारकी न्हय, ती खूब व्हड जावन आसा. मोगा भावणानो, आयज आमी दुसऱ्या इतिहासाच्या 22 ते 24 आविसरांनी पळोवया. तर पयले सुवातेर पळोवया दुसरे इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसर आनी पयली ओळ. ह्या सुवातेर जी नांवां आसात ती चड घुसपागोंदळाची अशीं जावन आसात अशें म्हज्यान म्हणूं येता. कारण एकाच मनशाक 2 नांवां दिल्लीं आसात आनी तो मनीस म्हणजे अहजा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 21 आविसर आनी 10वी ओळ. हातूंत ताका जेहोआहाज हें नांव दिल्लें आसा. जेहोरामाचो एकूच पूत साल्वार जाल्लो आसलो. ताच्या बाकीच्या भुरग्यांक जिवंत मारलेले आसले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसर 2 ते 4 ओळींनी आतां आमी पळोवया. ह्या वेळार राज आतल्याच्या हातांत आसलें. अहजा हो नांवाचो राजा जावन आसलो. ताजें राज तिज्याच हातांत पडलेलें आसलें. ती आहाब आनी जिजबेल हांची धूव जावन आसली आनी अमरी म्हणटात ताची ती नात जावन आसली. मोगा बाबणान तिच्या सगळ्या घराण्यांत वायटूच आसलें. कोणेनूच केदींच बरें करूंक नासलें. तिणें आपणाचें दुश्टपण म्हणजे वायट गूण आपणाच्या आवय बापाय कडल्यान घेतलेले आसले. खऱ्यांनीच देवाचें उतर कितलें सत तें पळयात. लुकाचो 6 आविसर आनी 44वी ओळ जर आमी पळयली तर हातूंत एक सुंदर उदाहरण आमकां दाखयिल्लें आसा. तें अशें, जर एक झाड ताच्या फळांतल्यान वळखूंक मेळटा. काट्यांच्या झाडावेल्यान आंजिराची फळां मेळनात. जशी जिजबेल आनी आहाद हांच्या वेल्यान तांची धूव आमकां वळखूंक मेळटा तशी. जशी ती आसली तशींच तांची धूव जावंक पावली. तिचे भितर बरे गूण नासले. वायटपण हें तिच्या रोगतानूच आसलें. जर वायट तिणेन पयस केल्लें आसलें तर व्हड अजाप जातलें आसलें. तिणें आपणाचें राणयेपण केदींच वगडावंक ना आनी आपणाच्या घोवाक तिणेन खऱ्या आनी जिवंत देवा कडल्यान पयस केल्लो आसलो. आनी आतां तिजो पूत आहाज वय तिच्याच उतरा प्रमाणें चलोंक लागता आनी उत्तरेच्या घराण्याशी आपणाचो संबंद जोडून घेता. ताणें आतां आहाबाच्या घराण्याशी संबंद जोडलो आनी ह्या ताज्या कामा वरवीं ताजो नाश जावंक पावता. आनी देवान ताजो आतां नाश केल्लोच आसलो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. मोगाळ भावणानो, देवाक भियोन रावपी मनीस खूब भागी जावन आसा. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपी मनीस आयज देवाक जाय. जर तिणी ताजेशी एकवट केलो तर तांच्या बरोबर देवाच्या मनशाचोय नाश जावंक पावतलो. म्हणून बऱ्या मनशाशी एकवट तिच्यान करूंक नेचो. हाजें उदाहरण आमी फाटल्या कार्यावळींत पळयिल्लेंच आसा. जेहोशाफात आनी आहाब हांच्या इश्टागती वेल्यान आमकां हें सारकें समजून येता. देवाच्या मनशाचो सांगात घेवन ऑन बावर्ती देवाशी येवंक बरें सागड. देवानूच तांकां साल्वार करूं येता. तर वायट मनशाच्या सांगातान देवाचो मनीसूय वायट जावंक पावता. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसर आनी 5वी ओळ. हें सगळें घुसपागोंदळाचें अशें जाल्लें आसा. कारण दोनूय राज्यां मदें उत्तरेच्या आनी दक्षिणे कडल्या राज्यां मदें जेहोराम
नांवाचो राजा आसलो. पूण जुदाचो राजा जेहोराम वो आतां मेल्लो आसलो. ताजो पूत आहाजा वो ताजे सुवातेर राजा जाल्लो आसलो आनी आपणाचें राज तो आतां करतालो. आनी आतां ताजो संबंद इस्रायलाच्या राजाशी आयलोलो आसलो आनी आरामाच्या विरुद्ध जाल्ल्या लढाईंत म्हणजे झुजांत तो जखमी जाल्लो आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी 6 ओळ. इस्रायलाचो राजा जेहोराम आतां मेळच्या पासत जुदाचो राजा अहजा गेल्लो आसलो. तो इस्रायलांत रावतालो आनी अहजान ताच्या सांगातान कितें तरी भेट ताका वेल्ली आसूंक जाय. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी 7 ओळ. दक्षिणेचो राजा अहजा त्या सुवातेचेर आसा हें जेहूक खबर नासलें. आतां कितें घडटा तें पळोवया. हे लोक अहजाचे भाव नासले, कारण अरबी लोकांनी तांकां जिवंत मारलेले आसले. अहजाच्या भावांची ती भुरगीं जावन आसलीं. अहजाचे ते पुतोणी जावन आसले. राजाच्या राजवाड्यांत तांची म्हत्वाची कामां आसलीं, पूण जेहून तांकां जिवंत मारलेले आसले. आनी उपरांत तो अहजाक सोदीत आसलो, कारण तो पळोवन गेल्लो आसलो. आनी उपरांत ताणें ताका जिवंत मारलेलो आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी 9 ओळ. ह्या काळार रोगताच्यो जोरी वावलोल्यो आसल्यो. देवान ह्या काळाचेर नदर घातली आनी तांची नीत केल्ली आसली. मनीस पातक करून आपणाचें जिवीत लिपोवंक शकना, तर देव आपणाच्या वेळा प्रमाणे जण एक मनशाची नीत करता. मोगा बाबडनो, देव एकदम पवित्र जावन आसा आनी ताज्यान पातक सोसूंक जायना. देवान जेहोरामाच्या आनी अहजाच्या पातकाची नीत केल्ली आसली. अहजाच्या मरणा उपरांत कितें जालें हें आतां आमी पळोवया. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी 10 ओळ. मोगा भावनो, म्हाका अशें दिसता की आपणाच्या नातवाक बरी करतात अशी जायतीं तांची आजो आनी आजी आसतात, पूण तीं आपणाच्या भुरग्याचो उणो मोग करतलीं, पूण आपणाच्या नातराचो ती चड मोग करतलीं. पूण ह्या बायलेन आपणाच्या नातवाक कशी मारली हेंच आमकां समजना. तिजो एक नातू उरलेलो आसलो. जर तो मेल्लो आसलो तर दाविदाचो पूर्ण वंशूच सोंपतलो आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसूर 11 आनी 12 ओळ. आनी जें बाकीत देवान केल्लें आसलें की दाविदाच्या वंशांतल्यान सोडवंडार जल्माक येतलो तें पूर्ण जावंक पावचें नासलें. सैतानान दाविदाचो वंश कसो सोंपोवंक चिंतलें हेंच आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. इजिप्तान जेन्ना फारोवान हुकूम घातलो की सगळ्या भुरग्यांक मारून उडोवची म्हूण, तेन्नाच सैतानाची ती येवजण जावन आसली की जेजू क्रिस्त संवसारान जल्माक येवचो न्हय म्हूण. ज्या घराण्यांत जेजू जल्माक येवचो आसलो तें घराणेंच सोंपोवचो ही सैतानाची येवजण जावन आसली. पूण आरामाच्या काळार जुदेवाचो नाश करूंक ताणें येवचिल्लें आनी उपरांत जेजू क्रिस्ताचो जल्म जालो तेन्ना खुद हेरोदान ताका जिवंत मारूंक पळयलें. हेरोदान बेथलेहेम आनी ताज्या शेजाराक आसलेल्या सगळ्या भुरग्यांक जिवंत मारून उडयल्लीं. हें कितलें वायट न्हय? सैतानाची येवजण अशीच जावन आसा. सैतान असलींच कामां करूंक पळयता, पूण सैतानाची येवजण पूर्ण जावंक नासली. अहजाचो जो पूत चालवार जाल्लो आसलो तो एका वर्साचो जावन आसलो. ताका मंदिरांत
100 वर्सां लिपोवन दवरलेलो आसलो, कारण त्या काळार आदल्या राज्य करताली. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 23वा आविसर आनी पयली वळ. जुदाचे वडील आदल्याच्या कारभारा संबंदी खुशाल नासले, म्हणून योयादान ह्या सगळ्यांक एका खाजगी बसकेन आपयले. म्हणजे तांची ताणें मिटींग घेतली. ही बसका ताणें ह्याच पासत आपयल्ली आसली की दाविदाचो वंश आजुनूय जिवंत आसा हें दाखोळ करप. आनी आतां 7 वर्सांचो जोवास हो जुदाचो राजा जाल्लो आसलो. आदल्याक दिसलें की तिणें दाविदाच्या सगळ्या घराण्याचो नाश करून उडयलो म्हूण, पूण जोवास आजुनूय जिवंत आसलो आनी ताणें आतां आपणाचें राज करूंक सुरवात केल्ली आसली. आदल्या ही एक वायट राजकारणी अस्तोरी जावन आसली. तिच्या थंय कांयच बरेंपण नासलें. तिका फकत राजाची आस आसली, पूण तिणें सगळें राज बोश्टायल्लें आसलें. तिणें खूद आपणाच्या सगळ्या सोयऱ्यांचो नाश केल्लो आसलो, फकत आपूण राणी जावपा पासत हें तिणें खूद केल्लें आसलें. आयज सुद्दां असले लोक आमकां संवसारांत पळोवंक मेळटा. ते आपणाच्या फायद्या पासत कितेंय करूंक तयार आसात. मोगाळ भावंडांनो, जेन्ना मनीस देवाची भिरांत धरिना तेन्ना ताच्या जिवितांत कांयच बरेंपण आसना. मनीस जें कितें देवाचे नोदरेन करता तेंच खूब सोबीत अशें जावंक पावता. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 23वा आविसर 14वी आनी 15वी ओळ. मोगा इश्टानो, आयज काल देवाच्या मनशांनी व लोकांनी राजकारणांत वांटो घेवचो व ना हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. पूण हांव अशें म्हणटा की राजकारणी लोकां पासत सदांच आमी मागणें करचें. हेंच आयज व्हड गरजेचें जावन आसा. जर आमी तांचे पासत मागणें केलें तर तें आमच्या देशाच्या पासत फायद्याचें जावंक पावतलें. देवाचे भिरांतेन ते राज करतले आनी सगळीं प्रजा तांच्या सांगता शांतेन आनी समाधानान रावतली. आनी आतां आदल्याचो नाश जाल्लो आसलो. तिच्या मरणाक लागून सगळ्यो आडखळ्यो पयस जाल्ल्यो आसल्यो, पूण जोवास त्या वेळार फकत 7 वर्सांचो आसलो. म्हणून ताचें राजकारण जोहाद हो पळयतालो. जोवास व्हड जाय पर्यंत सगळे अधिकार जेहोजादा आजी कडेन आसले. जेहोजादा हो दोनी सोरेस्पराचो याज्ञीक जावन आसलो आनी ताणें आतां सगळ्या देशांतल्या लोकांक देवाशी आणलेले आसले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 23वा आविसर 16वी वळ आतां आमी पळोवया. जेहोजादान बालाच्यो वेदी मोडून उडयल्यो. बालाच्या याज्ञिकाकूय जिवंत मारले. ताणें शांतारपणा पासत याज्ञीक आनी लेवी हांची वेवस्था केली आनी सोरेस्पराची भक्ती करूंक ताणें आतां ओरोम केल्लो आसलो. आनी आतां सगळे सुवातेचेर उठावणी आयलेली आसली. आनी दाविदान ज्या प्रमाणे कामां वांटून दिल्लीं आसलीं तशीं आतां सगळीं कामां परत वांटून दिल्लीं आसलीं. मंदिराच्या दाराशी मनीस दवरलेले आसले. कोणी मेळो मनीस मंदिरांत वचूंक शकनासलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 23वा आविसर आनी 21वी ओळ. इश्टानो, एकूच गजाल आमकां परत आनी परत सांगलेली आसा. ती म्हणजे पातकाक लागून सगळे वायट गजाली घडून आयलेल्यो आमकां दिसतात आनी देवाची न्हीद मनशाचेर त्यात असत आयलेली आसता. मनशाच्या जिवितांत शांती येवंक पावना. इश्टानो, बावार्थी सभेचो इतिहास आमकां सांगता
जायते फावटी सोबा थोंड जाल्ली आमकां पळोवंक मेळटा. पूण देवाच्या मनशांनी परत उठावनी आडूंक चिंतलेलें आसलें आनी जायते फावटी सोबांनी उठावणी आयली आनी उपरांत परत तांचे भितर अस्कोताय उत्पन्न जाली. जोवास जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना जेहोजादान उठावणी हाडचें काम केल्लें आसलें. ताजे मागणें देवाच्या मुखार गेल्लें आसलें आनी त्याच दिसांनी उठावणी आयलोली आसली. मोगाळ भावंडांनो, आयज आमच्या समाजांत कितें घडटा हें सांगची गरजूच ना. तर आयज उठावणी येवच्या पसत मागण्याची गरज आसा. देवाचो वावर आमी प्रमाणीकपणान करूंक जाय. तेन्नाच ही सगळीं कामां सारकीं जावंक पावतलीं. आतां पळोवया 24व्या आविस्वरांत आमकां कितें मेळटा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविस्वर आनी पयली वळ. जोवाशाक ताच्या सुरवातीच्या काळार जेहोजादान आदार केल्लो आसलो. ताका ताणें सारकी वाट दाखयल्ली आसली आनी त्याच पासत ताच्या आवयचें नांव सांगलोलें आसलें. ती एक बरी ओस्तुरी जावन आसली म्हूण. ती आब्रामाच्या गांवांतली म्हणजे बेर्शेबा ह्या सुवातिल्ली जावन आसली. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविस्वर 2री आनी 3री वळ. जोवाशान जेहोजादाच्या हाताखाला शिकोप घेतलेलें आसलें. पूण ताणें 2 बायलां जोवाशाक करून दिल्लीं आसलीं. पूण हें जोवास 7 वर्सांचो आसतना घडलेलें आसलें. ताणें 40 वर्सां राज्य केल्लें आसलें. ताणें जीं 2 बायलां केल्लीं आसलीं तें मात सारकें करूंक नासलें. ही ताजी चूक जावन आसली. देवान हें ताजें काम मानून घेवंक ना. देवाचे नोतरेन हें पातक जावन आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविस्वर आनी 4थी वळ. जोवास तरणाटो जालो. पूण आतां जेहोजाद वो म्हातारो जायत वेतालो. तो जेन्ना मेलो तेन्ना तो 130 वर्सांचो जावन आसलो आनी आतां मंदिरांत पयलींच्या सारकें काम जावंक शकनासलें. जोवासान उठावणे पासत व्हड काम केलें अशें म्हणप सारकें जावचें ना. ताच्या काळार व्हड उठावणेचें काम जावंक नासलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविस्वर 5वी आनी 6वी वळ. आतां जेहोजादा म्हातारो जाल्लो आसलो आनी सगळे यादनीक व्हड दुखी जाल्ले आसले आनी तांणी आपणाचें काम प्रमाणीकपणान करूंक नासलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविस्वर आनी 7वी वळ. ह्या वळीवेल्यान मंदिराचें काम कशें जालें व कितें जालें हें समजून येता आनी त्या पासत कोण जबाबदार जावन आसा हेंय समजून येता. देवाचें मंदीर आतां मोडून गेल्लें आसलें. म्हणून जोवाशान हें काम आपणाच्या हातांत घेतलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 24वो आविस्वर 8 ते 10 वळींनी आतां आमी पळोवया. तांची गरज भागोपर्यंत ते भायर वचून पयशे एकठांय करचे पासत जोवास लेव्यांचेर विश्वास दवरूंक शकनासलो. म्हणून तो ती पेट मंदिरानूच दवरतालो आनी त्या सुवातेर लोक येवन तातूंत आपणाचे पयशे घालताले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक देवाच्या वावराची अशे तरेन खबर आमकां दिता. इश्टानो, जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक वाचतात आनी तें आमच्या मोतींत दवरतात तेन्नाच आमच्या जिवितांत व्हड उठावणी येवंक पावता. कारण देवाचो वावर अशे तरेन वाडत रावता. इश्टानो, आयज आमच्या जिवितांत आमच्या घरांत आनी आमच्या वाड्यांत तशेंच आमच्या देशांत उठावणी येवंक जाय आनी जर अशें जावंक जाय जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणें करची आयज आमकां गरज आसा. मोगा इश्टानो, देवाची येवजण ही
मनशाचे येवजणेसारकी न्हय, ती खूब व्हड जावन आसा. देवाचें काम उंचलें जावन आसा. मनशाचें काम संवसारांतलें जावन आसा. पूण जेन्ना मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे करता तेन्ना ताका खूब बरें लागता आनी तो मनशाक आपणाच्या आशिर्वादान भरता. मोगा भावणो, आयज देवाचें उतर तुमी आयकतात. देवाचीं उतरां तुमकां बरीं लागतात हें हांव समजतां. कारण जेन्ना तुमी आमकां चिटी बरयतात तेन्ना आमकां हें समजून येता की तुमी बारीकसाणेन देवाचें उतर आयकतात आनी आत्मीक जिवितांत वाडटात देखून. आयज ह्या उतरा उदेशीं देवान तुमकां जायतें शिकयलें अशें हांव सोत म्हणटां. तर मोगा भावणो, वेळ पावलेलो आसा आनी ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया. पूण सोंपोवच्या आदीं हांव तुमकां एक सांगतां. आयज जरी तुमची कसली मागणी आसत, तुमची कसली गरज आसत, आयजूच तुमी चीट बरया आनी म्हाका कळया. हांव तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर ही कार्यावळ हांगाच सोंपोवया आनी परत मेळुया फुडल्या कार्यावळीक.